Gesù carga. Gesù carga. Gesù carga. Gesù carga. Gesù carga. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. Praise the Lord. आम्ही पवित्रात्म्याचे परबेच्या उमऱ्यार आसा आनी आयज पवित्र आत्मा आमकां आपले कृपेन आपल्या देण्यांनी आपल्या फळांनी भरतलो कितें करूंक ती घेवंक आनी ती जिवूंक आनी दुसऱ्यांक वांटूंक. जेजू कारगा. जेजू आयज म्हाका तुका आमकां आपयता. पयले सुवातेर आमी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूंक. पवित्र स्नानाच्या समयार आमकां पयलो पवित्र आत्म्याच्या देण्यांची बढती मेवली जाल्यार तिरावणेच्या संस्काराक नव्यान देवाचो आत्मो आमचे भितर घसघशान आयलो आनी आज पासून तो आसा. पूण जायती पावटी हांव अशें म्हणटा ताका आमी बॉक्सान दवरता. जाय तेन्नाच भायर काडटा नाका तेन्ना ताका आमी लिपून दवरता. बाबा भयणीनो, आयज ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांचेर आनी फळांचेर देवाच्या उतराच्या आदारान आमी नियाळ करतले. आमकां इसायास प्रवादाच्या पुस्तकान आयजाया अवेस्फोर 11 आनी 2 वडी हांगासर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांची खबर मेळटा. आनी ह्या पुस्तकान 6 देण्यांची खबर मेळटा. 7वें मागीर एड केलां आनी ही ऑर्डर दिला तातूंतल्यानूच ह्या देण्यांचेर आमी नियाळ करतले. पयलें म्हटल्यार विजडम, जाणवाय. सालोमाव राजाक देवान भिंचून काडलो आपले पोरजेक चलोवंक. आनी सालोमाव राजाक देवान सांगलें तुका जाय तें माग. ताणें कितें मागलें? जाणवाय. व्हेरी गूड. देवा कारगा. आनी जाणवाय कित्याक मागली? एद्दे व्हडले पोरजेक चलोवंक गिरेस्काय बाटां बेसां न्हय, म्हाका जाणवाय दी. जाणवाय येता देवा कडल्यान आनी जाणवाय आमकां आदार दिता बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर कितें ती सोदून काडूंक. टू डिफरेंशिएट बिटवीन रायट एंड रॉंग. आनी जाणवाय गरजेची स्वता पासो झुजूंक. मनशाच्या जिवितान जाणवाय म्हणटा तेन्ना नॉलेज प्लस प्रॅक्टिकल और नॉलेज प्लस एक्सपिरियन्स. देखून सगळ्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी आवय बापायचें आयकूंक जाय. कित्याक? आवय बापायक आसा जाणवाय. देवा कारगा. देवा कारगा. आनी आमकां देखून भुरग्यांक आसा ती नॉलेज. कित्याक जितली मनीस वाडटा अनुभवान वाडटा आनी जाणवाय जी आमच्या आवय बापायक आसा ती तांच्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान. देखून मामेचें कित्याक आयकुचें ओ दुसरे वतान वडिलांचें कित्याक आयकुचें? आयकूंक जाय. कित्याक वडिलांक हें देव देणें, जाणवायचें देणें, विजडम. आनी जेन्ना आमी वडिलांचें आयकना खरें भुरगीं आवय बापायचें आयकना तेन्ना वांकड्या रस्त्यांनी चलोवंक आमी पावता. कित्याक? आमी जिविताचो अनुभव ना देखून आमी जिवितान सांडटा. आमकां दानियल प्रवाद्याची ही ओळख आसतली. सुजाने वस्तोरेचेर 2 जाणट्यांनी मनशांनी गाराणें घातलोलें आनी जेन्ना सुजानाक मारूंक वताले तेन्ना सर्वेश्वरा देवान
दानियेला सोवे आसलोलो तो जाणवायचो आत्मो जिवो केलो आनी स्वता गोवाय दिवंक दानियल मुखार सरलो. आनी ह्या पासत प्रितीच्या म्हज्या भयणी भावानो, जाणवाय देवाचें देणें, आत्म्याचें देणें आनी आमकां सगल्यांक गरजेचें. एवरी इयर दॅट वी ग्रो इन विजडम. आनी ह्या पासत धाकट्यान व्हडल्याक सांगूंक जायना, पूण व्हडलो धाकट्याक सांगता. धाकट्याच्यान करून एक सुचोवणी करूंक जाता, कॅन मेक अ सजेशन, बट धाकट्यान व्हडल्याक सांगता. त्या पासत आमी म्हणटा एक तरणाटो दुसऱ्या तरणाट्याक देख दिवंक सोदता जाल्यार जेजू म्हणटा ते भाशेन एक कुड्डो दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जायना. जाता? ते दोगूय फोंडान पडटले, फोंडक्यान पडटले. वन ब्लायंड कॅन नॉट लीड अनदर ब्लायंड पर्सन. ह्या पासत ही जाणवाय देव आमकां दिता ते आमच्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान. वी गो थ्रू लॉट्स ऑफ चॅलेंजीस. देखून तरणाट्या भुरग्यांक सांगता ते आवय बाबा त्या बीट शॉक तूं वचो नाका. त्या बीट शॉक वचत जाल्यार तूं त्रासान पडटलो. मामीन सांगलेलीं उतरां जायते पावटी भुरगीं आयकून तेन्ना खरें त्रासान पडटात. एक सादो एग्जाम्पल. कित्याक ह्या अनुभवांतल्यान, जिविताच्या अनुभवांतल्यान ती वाडल्यान आनी देवाच्या आदारान ही जाणवाय तांकां मेळ्ळ्या. देखून जाणवाय हें पवित्र आत्म्याचें पयलें देणें इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. दुसरे सुवातेर अंडरस्टँडींग, द सेकंड गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट, अंडरस्टँडींग, समजिकाय, सोजमूंक गरज. आनी समजिकाय म्हणटा पळय ती कितें? देवाचें गूठ सोजमूंक हें आमकां समजिकायेची गरज आसा. मोगाल म्हज्या बाबा भयणीनो, धर्मदुताचो इतिहास पवित्र पुस्तकाचेर आमकां मेळटा. ताचे पयले 2 चॅप्टर्स आमी वाचीत जाल्यार आमी अजाप जाता. कित्याक? पेद्रू कसलें काम करतालो? नुस्तें मारपाचो, खारवी. आनी तो नुस्तें दोत्ता आसतना जेजून ताका म्हटलें काम फॉलो मी, म्हजे फाटल्यान ये. आनी ते उपरांत ताका जेजून मोडलोलो, जायतें शिकयलोलो. पूण जेजू कुर्सार मारल्या उपरांत भियेले ते आनी एका कुडान आसलेले. मारिया थंय आसली. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो आयलो तांकां बदल्ले, ट्रान्सफॉर्म देम. आनी पेद्रू जो भियेलोलो आतां बोडान शक्तीन भरून देवाच्या राजाची आनी अदीक करून पवित्र जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणाचो गूठ इतलो इस्कुटावून सांगता आनी लोक अजाप जाता. म्हणजे ही सगळी जाणवाय, ही समजिकाय, अंडरस्टँडींग गुयंतान तांकां आयलें. एक खारवी इतले भाशेन, इतले बारीकसाणीन न्हयच भावार्थान पूण बोडान शक्तीन ही खबर सांगता. कारण बाबा भयणीनो, आयच्या आधुनीक काळार घोव आनी बायले मदें लग्न जाल्ल्या घोराब्या मदें बाटां बेसांक व्हडल्यो गाडयो नाय, हाका लागून झगडीं जायना. झगडीं जाता कित्याक देवाचो पवित्र आत्म्याचो हें देणें ओळखूंक ती विसरतात. ऑफन हे भाशेन म्हणटा, फादर देर इज नो अंडरस्टँडींग. आमचे मदें फादर समजीक कांयच ना, आमी सोजमूकूच सोदिना. देर इज नो अंडरस्टँडींग. आनी हें अंडरस्टँडींग आमचे भितर येतलें जाल्यार आमी एकामेकाक ह्या पवित्र आत्म्याच्या आत्म्याक उक्ती रावची गरज.
हे आमच्यो वस्तुकी जायना आनी ह्या पासत पवित्र आत्म्यांक जागोवची गरज तुज्या आत्म्यान आमकां बोर जसो पेद्रू आनी उपरांत सगळे आपोस्ल पोदवेन बरोवन ही द पावर ऑफ अंडरस्टँडिंग द गिफ्ट ऑफ अंडरस्टँडिंग समजिकाय घेवन बरी खबर परगट्टात. आयज आमचे मदीं जायते पाडी ल्हान ल्हान किजिलां जावं घरान शेजाऱ्याक व्हडल्यो वस्तूक लागून न्हय ती जस्ट बिकॉज देर इज नो अंडरस्टँडिंग. आमी एकामेकाक समजूंक समजिकाय घेवंक चुकता आनी ह्या पासत ही गेर्रां ही घरान केस्तांवां ह्याच कारणांक लागून जातात. पवित्र आत्म्याचें तिसरें देणें कावन्सील ओ बूध आनी बूध म्हणटा पळय तेन्ना बरी बूध दिवप. समाजाचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आमी कितें पळयता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 5वा वेसवर जेजू साद्या उतरांनी आमकां अशें म्हणटा. 25 वड मॅथ्यू 5:25 तुज्या प्रतिवाद्या लागीं ताची बरी न्याय सोबेक वेते वाटेरूच आसतना कबलात कर नाजाल्यार तो तुका नितीदाराच्या हातान घालीत आनी नितीदार तुका चौकीदारा कडेन दिवन तूं बोणकोणीन पडशी. हें केस्तांव जाता कित्या पासत वायट बुदीक लागून आनी पवित्र आत्मो केरीत भाशेन हे बरी बुदीचें देणें दिता आवय बापायंक जावं टिचरींक मेंटर्स म्हणटात तांकां ज्या वरवीं तांणी ही बरी बूद घेवपाक आनी दिवपाक. आयज आमच्या शेजरांक जायते फावटी आमी पळयता आयज आमच्या कोर्टान केसी भोव करून क्रिस्तांवांच्यो भरपूर कित्याक एक बरी बूद दिल्ली जाल्यार सगळो प्रश्न सुटावो जातलो आसलो ना. आनी अशें केलें ताणें तशें केलें तूं कित्याक ओगी राव ताका जाय जाल्यार करूं दी. आमी जायते फावटी उज्याचेर पेत्रोल घालता. देवान आमकां बुदीचें देणें दिलां बरी बूद दिवंक आनी देखून बागेवन जाकोब आपले चिटीन म्हणटा एकाच तोंडांतल्यान आशिर्वाद आनी शिराप येवंक जायना. इट्स द ब्लेसिंग ऑर कर्स. आनी देवान तर आमकां देणें दिलां बुदीचें बरी बूद दुसऱ्यांक दिवंक वायट बूद दिवंक न्हय. आयज जायते फावटी समुदायांनी कुटुंबांनी आमी दुसऱ्यांक हें दिल्लें देणें बरी बुदीचें ताचो बरो उपयोग करून आमी चुकता. बरी बूद म्हणटा तेन्ना कितें दुसऱ्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक. आनी ह्या पासत खंयचीच आवय बापूय जे आपल्या भुरग्यांचो इतलो मोग करता आपल्या भुरग्यांक वायट बूद दिवची ना. ह्या पासत भुरग्यांनी किरीत भाशेन वडिलांक कान दिवची गरज. आनी बोगोर कित्याक सांगता ह्या आधुनीक काळार जे समाजान घडटा ते पळोवन काळीज रडटा. आयज इस्कॉलाचीं भुरगीं 8वीक 9वीक 10वीक 11वीक 12वीक पावता म्हटल्यार आवय बापायची उतर आयकनात. आयज सपुल्लीं भुरगीं 8वीक 9वीचीं भुरगीं सिगार सोरो मोगान पडप. आवय बापूय सांगता बाबा फोकस ऑन युअर स्टडी ना. तांणी दिल्ली बरी बूद ना घेवन देखून आयज समाजान आमची तरणाटीं जायतीं वांकड्या रस्त्यार गेलेलीं आसात. प्रतीच्या बाबा भयणो ही देणी दिलां ती तांचो बरो उपयोग करूंक
सगल्यांक आमकां दिल्यात ती, पण ना, हांव म्हज्याच बाद्याचो, म्हाका जाय ते भाशेन हांव जिवंक सोदतां, हे भाशेन समाजान जे जाल्यार देवाची देणी आमी अणभवूंक पावची ना. नेपासोत बरी बूद दिवप हें खेरीत देणें आमच्या आत्म्यान आमचे भितर घातलां. चवथे सुवातेर फॉर्टिट्यूड वो आमी म्हणटा गोठाय, आनी देणें खेरीत भाशेन आमी आमच्या सांता भक्तांच्या जिवितान पळयता. ही गोठाय तांकां कुयतान मेवली. बागून स्तेव धर्म इतिहासान ताची खबर आमकां मेळटा. तयार जालो मरूंक, कित्याक ही गोठाय पवित्र आत्म्यान ताका दिली. जेन्ना आमी आमचेच वस्तूंक ही वस्तू करूंक मुखार सोदता तेन्ना वी फेल. आमचे कडेन तें जायना. कित्याक जायना? कित्याक आमी आमच्या आदाराचेर पातयेवन आसा. जेत्सेमानीच्या मळ्यान जेजूचेर मारेकार वेळ आयलो, मन्नाचो वेळ पावलो म्हूण तो तडतरलो, पूण त्या वेळार पासून गोठाय शक्ती बळ आत्मो ताका दितालो. कित्याक जेजू सगळ्या वेळार बापाचेर पातयेवन आसलो. आयज मनशां आमी आमचेरूच पातयेता, आनी जेन्ना आमी आमचेरूच पातयेता तेन्ना वी आर लॉस्ट इन दीस वर्ल्ड. देखून जेजू आमकां उगडास करता. ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, भिवची गरज ना, तुमकांय वडिलांचे मुखार व्हरतले, राजा मुखार व्हरतले, गोवाय दिवंक पडटलें, तेन्ना भिवची गरज ना. जुआंवाचें 15 जॉन 15:26 स्वताचो आत्मो येतलो आनी तो तुमकां गोवाय दिवंक सगळो आदार दितलो. हें देणें गोठायेचें आत्मो तुमचेर घालतलो. आयज जायते पावटी आमी आमचेरूच पातयेता, एंड वी हॅव बीन फेलियर्स. कित्याक जरी तर आमी आमचेरूच पातयेन रावता जाल्यार आमी जिवितान भोव थोडें करूंक पावतल्या. पूण जेन्ना माये भाशेन ह्या सावन देवाची चाकून सरेंडर, देवाचेर पातयेवन रावप, देवा कडल्यान ही गोठाय घेवन जिवप, तेन्ना देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. आनी देखून जेजू आपल्या शिसांक सांगतालो, भिवची गरज ना. आनी ह्याच पासत हें मार्टिडम म्हणटा तें मार्तीरपण जे शीस मोगान वेंगयताले, कित्याक गोठाय मेवली तांकां देवा कडल्यान. जुसेवास जेन्ना पयलेच पावटी श्रीलंकेक वेतालो तेन्ना जेजूची बरी खबर सांगूंक ह्या सिलोनच्या गांवान श्रीलंकाक कातोलीक पाद्री दिसती पळय जाल्यार फारान मातसो म्हणून हुकूम आसलो. देर वॉज एन ऑर्डर, बट आपणाचेर पातयेवन देवाचो वावर करूंक देवाचेर पातयेवन गेलो. आनी कितें पळयता आमी आयज श्रीलंकेक? ताणें जेजूची बरी खबर परगटली, क्रिस्तांवपण वाडयलें. कित्या पासत मोरोंक राजी जालो देवाचेर पातयेवन. सो गोठाय, दॅट फॉर्टिट्यूड, गोठाय देणें आमकां किरीत भाशेन पवित्र आत्म्याचें. पांचवें देणें पवित्र आत्म्याचें नॉलेज ओ शाणेपण. सोंपेपणी समजूंक हें देणें नॉलेज. ही भुरगीं सगळीं इस्कॉलाक वेतात. दे अटेन नॉलेज. एका वर्सा चवथीक आसली 5वेक वेता, 7वेक आसली ती 8वेक वेता, 11 आनी 12वेक वेता. दे आर गेनिंग नॉलेज, पुस्तकान दिल्ली नॉलेज. दर एका वर्सा शाणी ती जातात. आनी नॉलेज हें शाणेपण आमी म्हणटा तें खेरीत भाशेन आदार करता आमकां अदीक आमी भावार्थाची स्वता सोजमून घेवंक. सोंपेपणी सोजमूंक नॉलेज शाणेपण वो आमी केन्ना शाणी जाता. आमकां लुकाच्या 25व्या वेस्वरान 1 to 13 आमकां मेवता 5 पिसाट आनी 5 शाणी. दोगूय गेली
लग्नाच्या उत्सवाक दोगांय लागीं आसल्यो दिवल्यो पोंट्यो पेटलोल्यो, पूण शाण्या लागीं कितें आसलें? तेल आसलें. पिसाटा लागीं कांयच नासलें. शाण्यांक न्ही आनी पिसाट ती लग्नाच्या उत्सवाक गेलेली, पूण न्हवरो केन्ना येतलो तो कोण नोको आसलो. आमचे इन्विटेशनाचेर आसात 7 PM शार्प. बाबडे टोस्ट मास्टर आसता ते 6:45 रेडी, लेट जाट म्हूण. 7 जालीं, 7:30 जालीं, 8 जालीं, आनी 8:30 जाता न्हवरो आनी व्हंकल पावत ना. तेंच घडलें पिसाट आनी शाणीक गेल्ल्या त्या लग्नाच्या उत्सवाक. पूण देरेपेन बोबाव जालो. न्हवरो येता, कोरेंच येता म्हूण कोणाक खबर ना, न्हवरो येता आनी देखून दोगांयच्यो पोंट्यो मातशें जेमूंक लागलो. तांकां नेट जाय आसलो तेलाचो, आनी पिसाट आनी शाण्यांक सांगलें आमकां इल्लें तेल दी. शाण्यांनी कितें सांगलें? आमी तुमकां दिना. सारकें आहा तेंचें? सारकें आहा तेंचें? ओय, दे आर रायट. ती शाणी आनी ती सारकी आहा. दे वर नॉट जेलस. तांचें सारकें आहा. कित्याक? तांणी दोळ्यांनी पळयलो न्हवऱ्याक. कोणें तरी सांगलां न्हवरो पावला म्हूण. गोडे बेस्तो रुमर जावंक शकता. आनी देखून ताणें सांगलें सॉरी, आमकां आमचें तेल दिवंक जाय. तुमी वचून, ताणें आनीक तांकां एक मोद दिली, पसऱ्यार वसात, आमकां जाय तितलें हाडात, आमचें तेल आमकां जाय. शाणी, हें शाणेपण. गरज तेन्ना आमी ताचो बरो वापर करची गरज. पूण जायते फावटी आमचें शाणेपण जालां पिशेपण. रे कितें जाता, एक सिगार उडल्यार जाता, आतां उडनाल केन्ना उडटली ना, इल्लें कोपाचें म्हळ्यार कितें जाता, आतां म्हणा केन्ना माततलीं. इस्कॉलाक वयता थंय सांगतात इल इफेक्ट्स ऑफ स्मोकींग. ते टिचरी बेश्टे सांगतात, ते बूक बेश्टे बरयल्यात. देवान दिल्लें शाणेपण शिकल्यात आमी पुस्तकांचेर, आवय बापाची जाणवायेंतल्यान आमकां मेवल्या, पूण तरी आसतना ना, आमी आमकां जाय तेंच कोत्ता. देखून शाण्या आंकवारींनी सारकें तेंच केलें आनी आपलें शाणेपण दाखयलें. आनी खरें म्हटल्यार न्हवरो पावलो. उमेदीन भितर गेलीं आनी दार बंद जालें. देवा आत्म्यान दिल्लो शाणेपणाचो गूण तेणें बरे भाशेन आमी वापरची गरज. जी पळय आमी नॉलेज आपणायता आनी शाणी आमी जाता तें ताचो बरो उपयोग करची गरज. बरें आनी वायटा मदें. आनी अदे करून स्वता जी पवित्र सोबेची भावार्थाची स्वता आसा ती स्वतांनी आमी जेवची गरज. आनी शाणेपण म्हणटा तेन्ना आमी शाणी जाता आनी हे पासत घरांत तर भाव आनी भयण आसात, शिकतात. व्हडली भयण व्हडलो भाव धाकटे भयणीक शिकयता. नॉलेज इज टू बी शेर्ड. आनी देखून आयज इतली इन्वेन्शन कित्याक जातात? हाकाच लागून. जेन्ना आमी शाणी जाता तेन्ना आमी हें बरेंपण दुसऱ्यांक म्हणटा. सवो पवित्र आत्म्याची देणें म्हटल्यार फियर ऑफ गॉड ओ देव भिरांत. जायते फावटी फियर ऑफ गॉड आमी म्हणटा इज द बिगिनींग ऑफ विजडम. आनी फियर ऑफ गॉड ओ देव भिरांत म्हणटा ती कितें? देवाची भिरांत म्हणटा ती कितें? सादो एग्जाम्पल उदाहरण घालून आमकां आमी आमच्या आवय बापायचो मोग कोत्ता कोत्ता की ना? कित्याक कोत्ता आमी? आमी तांचो मोग कित्याक कोत्ता? ती आमकां जाय तें बरें कोत्ता. आमी तांचो मोग कोत्ता तांकां भियोन मोग कोत्ता ना. घरान एक कायदो आसा, आयमोरीचेर आमी घरान भितर पावोंक जाय. आमी पावता. आवय बापूय मात्तलो म्हणून ना, आउट ऑफ रिस्पेक्ट, आवय बापायक मान दिवंक. सो आमी घरान वस्तू कोत्ता त्यो
भिवून करिना दॅट फियर ऑफ गॉड म्हणटा पळय तें इट्स आउट ऑफ दॅट फियर ऑफ गॉड एंड देणे पवित्र आत्म्याचें आमकां एके भाशेन देवाचें ऑर रेवरन्स, देव कितलो दोयाळ, देव कितलो काकूट, देव कितलो पदवीदार हें आमकां शिकयता. This is that grace. This is his fear of God म्हणटा पळय देव भिरांत जे आमचे भितर पवित्र आत्मा आमकां घालता ती किरीत भाशेन आमी देवाक अदीक मान दिवंक. आनी देखून हें उदाहरण घालता आसतना आवय बापायक आमी घालता पळय तें आमी आवय बापायचो मोग कोत्ता न्हय भिवून, न्हय ती आमकां मारतली म्हूण, पूण आमची अपुरबाय आमी आमच्या आवय बापायक दाखोवन तेच भाशेन जितले फावटी आमी ही फियर ऑफ गॉड हो देव भिरांत, ही देवाची भिरांत न्हय देव आमकां पानीश कोत्तलो म्हणून शिक्षा दितलो म्हूण, नो. इट्स सिंपली बिकॉज आय लव माय गॉड. आनी ह्या देवाक सगळो मान वैभव फावो. आनी सातवो ओ सातवें देणें पवित्र आत्म्याचें इज पायटी ओ आमी ताका भक्ती म्हणटा. काळजां मोनाची खरी भक्ती. आनी देखून जेजू म्हणटालो जेन्ना आमी भक्ती म्हणटा पळय तेन्ना दॅट डीप वर्शीप. आमी सगळीं ह्या देवाच्या घरान भितर सरता तेन्ना आमी दिमी मोडटा वा आमी डीप भाव करता न्हय. कित्या पासत हांगासर देव आसा आनी आमचो नोमान तुका आमचो वर्शीप. आनी देखून जेजू भक्ती विशीं गजाल करता आसतना म्हणटा आय डिझायर मर्सी नॉट सॅक्रिफायस. मॅथ्यू 12:7. म्हाका दया जाय, म्हाका त्यागूच बेस्तेत नाका. आनी देखून ओजेया प्रवादी ओजेया 6:6 तेंच म्हणटा, सर्वेस्पराच्या तोंड्यांतल्यान तो उलयता आय डिझायर मर्सी एंड नॉट सॅक्रिफायस. आनी देखून जेजू म्हणटाले ही पोरसां म्हाका फकत ओंटांनीच पूण ताचें मोन काडीज म्हजें सोंशिल्लें पयस आसा. जेजू आपलो शीण दाखयतालो. आनी पवित्र आत्म्याचो देणें म्हटल्यार काळजां मोनाची कोरी भक्ती. आनी पासत ह्या देवाच्या घरान येवन आमी थाडयो मारून देवाक वाकाणटावन दिन वाचतां. आमी आमच्या घरान भितर सोदता तेन्ना, आमच्या शेजराक आमी रावता तेन्ना, आमच्या समुदायान आमी जेता तेन्ना हें कितें देखून आमी मीस सोंपले उपरांत पादिगार ओ पाद कपेलां पाद्री म्हणटा वचून यात, वचून यात. आतां तुमकां धाडटा वचून परत यात. जें कितें आमी आयकलां आमी अनुभवलां तें आमी आतां दुसऱ्यांक सांगुया, दुसऱ्यांक बरें गोवाय सांगुया. आनी हेंच आमी धर्मदुताचो इतिहासान पळयत जाल्यार हेंच आमी पळयता. क्रिस्तांव सुरवातेक पवित्र सभेच्या वांगड्यांचो हो क्रिस्तांवांचो आंकडो वाडत गेलो. कित्या पासत? कित्याक दर एक क्रिस्ती भाव भयण जावंक पावली आल्तेर क्रिस्तूस आमी म्हणटा एनादर क्रायस्ट. देखून जेन्ना हांव आनी तूं म्हाका परगड को तेन्ना म्हणटा हांव म्हणटा क्रिस्त, हांव क्रिस्त, हांव आय एम क्रिस्टियन. तितलें बरें जायना, कोंकणीन सोबीत दिसता. क्रिस्त हांव. आनी पासून हांव क्रिस्त हांव जाल्यार म्हणजे हांव क्रिस्ताचो. हांव क्रिस्ता जाल्यार क्रिस्ताचे गूण म्हजे भितर आसूंक जाय. आनी सगळीं जी 7 देणी जाचेर आमी आतांच नियाळ केला, ही 7य देणी आमकां मेळ्ळ्यांत. पूण तांचो कितलो आमी उपयोग करता ताचेर आमी नियाळ करची गरज. आनी जरी तर आमी तांचो बरो उपयोग करीत जाल्यार पयल्या क्रिस्ती बाबा भयणांच्या भाशेन आमी पवित्र आत्म्याची कृपेन
आनी बोटीन आमी वाडटले. जेसू खारका, जेसू खारका, जेसू खारका. पवित्र आत्म्या तुका आर्गां दिनवास मोहिमा, कित्याक तुवें आमकां ह्या देण्यांनी बोल्ल्यान देखून ह्या देण्यांचो दिसपटी वापर करून कादार दी. आर्गां तुका जेसू, मोहिमा तुका जेसू, वाक्यांनी स्तुती हो तुका. प्रेज यू लॉर्ड, प्रेज यू लॉर्ड. गालासेकारांक बरोवन बागेवन पावलो. गॅलिशियन्स 5:22 आनी 23 खबर करता पवित्र आत्म्याच्या फळांची. द फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट. इश्टानो, आमचे न्हू जायते पावटी ह्या वस्तूंचेर आमचें जबर मन वचना. आमचे फेस्तांक बिशोय बा जायते पावटी सोदांचेच. आनी देखून असल्यो संद्यो बऱ्यो देवाक तुमच्या कपेलां पासो दिनवास मोहिमा वाकाडणी. ह्या रात जागरण, नायट विजिलान, आनी तुमी बाबा भयणां आयल्यात. आमी जायती शिकवण आमकां मेळूंक आनी सोंपेपणी दिवंक बऱ्याक पडटा. कित्याक मिसाचे वेळार 10 मिनटां 15 मिनटां शर्मा केलो म्हणटच लोक घोड्यालीक म्हणटात, मीस काबा जाय म्हणटा केन्ना लांबश केलो फादर शर्मा. पूण ही एक बरी सवलत. देवाक आर्गां, देवाक आर्गां. आनी तुमी आयल्यात ही देवाची कुरपेन भरूंक. ह्याके सुमान देवान म्हाका ताचो एके भाशेन म्हजो उपयोग केलो. took me as his instrument बरी खबर परगटूंक. सुराले गांवान लायफ इन स्पिरीट तांणी केलां. थंयसरूय देवान म्हाका व्हेलो आनी लाव देवाचें देणें देवान म्हाका दिलां तें मनशांक वांटूंक. सो गालासेकारांक बरोवन बागेवन पावल उगडास कोता पवित्र आत्म्याच्या फळांची. आनी सगळीं पवित्र आत्म्याची फळां आमकांय दिलेलीं आसात. तांचें पयलें आनी मुळावें फळ म्हणटात तो मोग, लव. जॉन 3:16 कितें म्हणटा? देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो. संवसाराचें निसंतोन करून न्हय, पूण संवसाराचें तारण करूंक. आनी इतलो मोग केलो की सांगलें आपल्या पुताक पाठयलो, वच ह्या मनशा कुडा पासत वच. आनी मोग म्हणटा पळय तो कसलो मोग? संवसार दिता तो मोग न्हय. द अंडरस्टँडींग ऑफ लव संवसारा प्रमाणे दुसरेंच. पूण जेन्ना आमी मोगाची खबर करता तेन्ना देवाचो मोग. आनी देखून जेजू म्हणटालो हांव मोगा विशीं खबर करता, जो मोग न्हय जो तुमी म्हजो केला, पूण जो मोग हांवें तुमचो केला. असल्या मोगान जियेयात. आनी हो मोग शीम नासतलो. आनी अदी करून मोग म्हणजे कितें? बागेवन पावलो आमकां कोरिंताचे पयले चिठीन 1 Corinthians 13 1-13 लव लेटर, लेटर ऑफ लव. मोग म्हणजे कितें? वॉट इज जेन्युइन लव? आमचो मोग इज व्हेरी मच कंडिशनल. आनी देवाचो मोग कोता देवान म्हाका चॉकलेट दिल्यार. भुरगीं आवयचो मोग कोता इफ दे आर गिवन अ चॉकलेट. देवान म्हाका इतलें दी जाल्यार हांव तुजो मोग करता. पूण जेन्ना देव ओ जेजू म्हणटा तेन्ना इट्स अनकंडिशनल लव. जेजू म्हणटा मातेवाच्या शुभ वर्तमानान, देव पावस बऱ्यांचेर वायटांचेर, सुर्या सगुणांचेर सगळ्यांचेर, माय फादर मेक्स नो डिफरन्स. जाल्यार आमी जायते पावटी घरान पासून भुरग्यां सगळें पासून अंतर करता. व्हडलो तर हुशार जाल्यार बगर बगर किणटा. लज घे तेजी, तूं बोंड्या. आनी तो बाबडो दुकानी रडटा. रडलोंक लागला आतां, बोंडो न्हू तूं. वी मेक डिफरन्सीस. ओ कांय फावटी व्हडल्याक आमी किणटा. कांय फावटी आमची समुदायेन हा लव इज ऑलवेज कंडिशनल. पूण देवाचो मोग शीम मेर नासलेलो. पातकी पासून जावं लुकाच्या 15व्या अभेस्वरान विचित पुताची वपार
पूत गेल्लो पूण तरी पूण आशेन रावतालो आयज ना फाल्यां येतलोच म्हूण. दुसरें फळ पवित्र आत्म्याचें जॉय, कुशालकाय. आनी बागेवन जेजू जुवांच्या शुभ वर्तमानान 15 आवेसवर 11वी बोर्ड. म्हजी कुशालकाय तुमचे सोब्याचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे खातीर. द ट्रू हॅपिनस. आतां कुशालकाय म्हणटा तेन्ना देर इज हॅपिनस आनी देर इज जॉय. हॅपिनस म्हणटा तें कितें? हॅपिनस म्हणटा पळय तें थोड्या वेळाची कुशालकाय. जॉय म्हणटा पळय ती सोरोना ती कुशालकाय. सादो एग्जाम्पल येता. मारेकीन काडटा आनी जाकिनाच्या दारार मारता आनी सांगता, जाकीन म्हाका इल्ले किलबोर तांदूळ दिता, म्हजे लागीं भुरग्यांक जेवण करूंक तांदूळ ना. और गो कित्याक लसताय गे. कुशालकाय भोगली जाकिनाक. इट इज शी इज हॅपी. आतां जाकीन जाणा कार्मीन दुबडे म्हणून आनी जाकीन गिरेस्त. सो जाकीन कितें कोत्ता, एक 5 किलांचो पोती घेता आनी कार्मिनागेरान वयता सांगता, हांव जाणा हांव सोजमोतां, येदोर. आनी त्या बरोबर एक 500 रुपया हातीन घालता आनी आयज जेवण बरें कर फेस्ताचें. दिस इज जॉय. जितले पावटी जाकीन उगडास येतलो कार्मिनाच्या घराचो ताची कुशालकाय. आनी जेजू खबर करता पळय ती असली कुशालकाय. सोरोना तसली कुशालकाय. आमी धांवता कुशालकाय सोदपाक, म्हणजे आयज आसल्यार फाल्यां ना. आनी कुशालकाय थोड्याच वेळाची. जेजू दिता ती कुशालकाय सोरोना. आनी हीच कुशालकाय जेजू दिता ती संवसार दिता तसली कुशालकाय. So we need to work for this joy. This is Swatir. Peace. The fruit of the Holy Spirit is peace. Oh, Shanti. 12चा रिजल्ट भायर सरला. पास जालांत आसलीं भुरगीं आमच्या फिरगोचेन. नो कॉंग्रॅच्युलेशन्स सगल्यांक. 10वी आनी 12वेची पास जाल्यान ती. आनी 10वेचोय रिजल्ट भायर सरलो. आवय येयली म्हजेशी आपल्या पुताक घेवन, इलें फादर करियर कावन्सिलींग कोर ताका. म्हणलें व्हडी क्वेश्चन. म्हज्या पुताक 70% मेवला पूण ताका खूब उमेद फादर सायन्स करपाची. हांवें म्हटलें बरें. ताची कुशालकाय एडमिशन मेवल्यार पुरो. फादर आपलो पूत सांगता आपूण मामा आपूण जाय तितलें शिकतलो. वेरी गूड. पयर फोन उलोवन गेली, सगलें केलें. पयर म्हाका फोन तिचो. फादर म्हणजे काडीच न्हू डॉप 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 जाता. हांवें म्हणलें कितें कांतरां आयकोता काय म्हणलें कोंकणी. काळीजें बूम पाका पाका. तें ना फादर तूं फकाणां करता. ना तूं म्हणटा काळीज डॉप डॉप जाता म्हूण. फादर म्हाका न्हू एक बायलेचो फोन येयलोलो. ती आमकां वळखता. ती म्हाका म्हणटा आगो चेड्याक 70% पडला आनी तो सायन्स कोत्ता आनी मागीर तो JEE जॉयंट एंट्रन्स एग्जाम इंजिनियरींग एग्जाम करूंक पावतलो. फादर हें आयकोन न्हू म्हाजे मनाची शांती पिड्यार जाला. कंग्रॅच्युलेशन म्हटलें तुका. कित्याक रे फादर फकाणां कोत्ता. तूं 2 वर्सां उपरांत जातले ताचे विशीं दास्ती काडटा जाल्यार जेजू कितें म्हणटा मातेवाच्या 6व्या आवेस्वरान सोबीत आवेस्वर आनी सोबीत वोड मॅथ्यू 6:34. सदां वाचात. you'll grow young and not old. Matthew 6:34. I love this. आनी कितें म्हणटा म्हणटोच व्हडल्यान कोणी वाच. फाल्यांच्या दिसा
हुस्को फाल्यांचो दीस दिसाक पुरो. आवय फादर चेडो पास जातलो न्हू. जी आन्सर कोत्तलो आगो बाये म्हटलें ताका एडमिशनूच पयलें कर. आनी ताका एक एग्जाम्पल दिलो. तूं तुज्या पुताक न्हू स्विमींग क्लासीसांक वता आनी तो स्विमींग पूल येदो पळोवन पुताक सांगता बाबा ह्या घरा हें तुकोडें जावचें ना. उडय ताका स्विमींग पुलान. वो ट्रेनर आसा ताका शिकयतलो. ट्रेनिंग घेतल्या बगोर तो शिंकतलो स्विमींग कशें. सो तिका सांगलें आवयक तूं कित्याक दास्ती काडटा आनीक इतलीं 2 वर्सां 365 days प्लस 365 days'ाचो हुस्को तुका कित्याक पयलो तुज्या एडमिशनाचें वच आनी कर. पुतान सांगलां न्हू तुका मामा आपूण जाता बीन कोत्तलो. तूं तुजी शांती कित्याक पिड्ड्यार कोत्ता. आनी असली आमची गोत जेजू कुर्सार मारलो न्हू. शिसांनी पडयलें, थोड्यांनी बोगलेक पडयलें, थोड्यांनी पयस सावन पडयलें. आनी शिसाच्या मनांत आतां कितें जालां. जुदेवांचो राग आसा. तांचेर कांपेरो येयला, भिरांत तांचेर आयला. आतां कितें करपाचें. आनी देखून जेजू पुनर्जीवन जाले उपरांत पयलें देणें कितें दिलें. What was the first gift? Peace be with you. शांती तुमचे सोबें आसूं. ही तर शांती ना आनी सगळोच काळजा मनान राग आसा. दोतोराशी गेले म्हणटूच दोतोर विचारतो लागो बाय डायबिटीज कशी जाली तुका. तुजो प्रेशर चडला मुगो बाय. बाबा कितें कोत्ताय घरा कडेन. ना फादर ना दोतोर मनाक सुसेग ना. कितें चिंताय. ना भुरगीं न्हू पास जातलीं फेल जातलीं. तूं कोण देव. ना फादर चिंतना जातात फादर. दोतोर ना चिंतूंक पडटा. कित्याक तूं देव. आयचो दीस दादूस जिये. सायकोलॉजीन एक थेरपी आसा कॉल्ड मायंडफुलनेस ओ मायंडफूल थेरपी. आनी सायकोलॉजी आमकां सांगता हे भाशेन. सायकोलॉजी पास्ट फाटले जिविताचे विसर घाल. डू नॉट थिंक अबाउट द पास्ट. पूण जोरी तर फाटल्या जिविताचे नियाळ करून कितें शिकूंक सोदता जाल्यारूच ताचो नियाळ कर. अदरवायज फॉरगेट द पास्ट, लीव द प्रेझेंट. आमच्यो आधुनीक काळांत दास्त्यो भरपूर. आयज काल आमी दिसपट्टें जिवीत जियेना खुशालकायेन. फुडाराक कितें जातलें तें चिंताव आनी फुडाराक कितें जातलें तें चिंतून चिंतून आयज आमी आमच्या काळजा मनाची शांती पिड्ड्यार केला. And people are living in a very stressful environment today. हांव म्हणना फुडाराचें आमी चिंतूंक नाका म्हूण. चिंतूंक जाय. पूण इतलें चिंती नाकात की देवाचो जागो घेयनाकात. देखून जेजून सांगलां ते भाशेन फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाका. लीव टुडे. आयज खुशाल जिये. फाल्यां काल हो ना हो. मनीस आयज निदानूच मेलोलो मेळटा. आयज शांतीन जिवया. रेस्ट इन पीस म्हणना. स्लीप पीसफुली. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन नो. रेस्ट इन पीस म्हटल्यार फॉर एवर. बट स्लीप पीसफुली. सगळें देवाच्या हातान घाल. हें फळ आत्म्याचें. ह्या दिसांनी हॉलिडे आहा न्हू आनी ह्या दिसांनी म्हाका सांजची मिसां आसतालीं. सकाळची मिस करूंक नाका. हांवें सगल्यो म्हज्या आलामी बॉन. नाल्यार 6 अलार्म 6:15 सगल्यो आलामी बॉन. जेरोम न्हीद पीसफुली. नॉट रेस्ट इन पीस. पीसफुली. ह्या काळजा मनाक शांतीची गरज. आनी बाबा भयणीनो आयच्या समाजाचेर आमी नदर म्हाज्या पळयता.
Is there peace in the world? इस्रायल गाजामध्ये केसता, रशिया युक्रेनामध्ये, आमच्याच भारतान पळय शांती ना. आनी हे शांतीचें देणें वो शांतीचें फळ पवित्र आत्मा आमकां दिता. चवथे सुवातेर पवित्र आत्म्याचें फळ पेशन्स, सोंसणीकाय. आयज कितें एवरीथींग इज फास्ट फूड, इन्स्टंट. दुकानांचेर गेले, फोन मारलो, घरासान झोमॅटोक मारलो, हाड रे बाबा, आनी कोणाक फोन मारलो, हाड रे बाबा. एवरीथींग इज फास्ट एंड फास्ट एंड फास्ट. देखूनची पळय आमी ते जेवणां अदी करून फास्ट फूड सेंटराची जेवणां जेवता ती, तांचो कुकींग बरें जायना. आनी द रिसर्च सर्वे, रिसर्च सांगता की कॅन्सर वाडत आसा. आनी अदी करून तो खंय आतां टार्गेटींग द एज ग्रूप ऑफ 20 to 40, 20 to 20 ते 40 ही एज ग्रूप. कित्याक ही एज ग्रूप चड सगळें ही एज ग्रूप. आनी हाकाच लागून कित्याक वी वॉन्ट एवरी टेंशन जालें, टेंशन जालें बेबेर. सोंसणीकाय गरजेची. बाग्योंत तेरेजा कोलकाताची तिच्या जिवितान एक ल्हानशी घडणी. वाय वी नीड टू बी पेशंट. वाय पेशंट इज अ फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट. ती खंय ज्या घरांत रावताली, ल्हानशा घरांत ती रावताली सुरवातेक, आनी ताची सगळीं गरीब भुरगीं आसलीं. एका सकाळीं दिसा खंय ताणें भुरग्यांक सांगलें, भुरग्यांनो आयज आमच्या घरांत जेवण कांय ना, आनी पासत आमी आयज सगल्यांनी भीक मागूंक जाय, कितें दुडू एकठांय करून जेवण काण. आनी तिणें खंय आपल्या भुरग्यांक एकठांय केली, रोजार केलें, आनी भुरगीं खंय भिकेक गेलीं. मादर तेरेजाय गेली भिकेक. आनी भिकेक गेली तेन्ना एका शॉपकिपर पसरकाराशी गेली. हो पसरकाराकूय मादर तेरेजाचो खूब राग येतालो. ही लिटरली हेट, तिडोक येताली खंय. पूण मादर तेरेजा गेली. आनी जेन्ना तिणें आपलो हात मुखार काडलो भिक्षा घालूंक, त्या शॉपकिपरान खंय पसरकारान तूं कोण लुती मारली तिचेर. मादर तेरेजान खंय कांय म्हणोंक ना. हात थंय काडलो आनी आपल्या साडयेक पुसलो आनी म्हटलें खंय, हें तुवें दिलां पळय तें म्हाका. ह्या हातान तूं कितें घालतलो पळय तें म्हज्या भुरग्यांक. हो मनीस खंय इतलो अजाप जालो हे मायेची मादर तेरेजा सोंसणीकाय. पण तिणें कांय खंय बोबाव करूंक ना. आनी हो मनीस जावंक पावलो द शॉपकिपर मादर तेरेजाचो दिसपोटी एक बेनिफॅक्टर. मोगाच्या बाबा भयणीनो, द गॉस्पल सॉंग आसा 4 days लेट, आनी हें कांता लाजाराच्या जिविताचेर, ताच्या मोन्नाच्या जिविताचेर. आनी हें कांतार आमकां सांगता तेजे कांतराचो मॉरल म्हटल्यार गॉड इज नेवर लेट. देव केन्ना वेळ करून येना. ही इज ऑन टायम. आमी इम्पेशंट जाता. आमी आमची सोंसणीकाय पिड्ड्यार कोत्ता. वी नीड टू बी पेशंट. सोंसणीक आनी सोंसणीकाय हें फळ किरीत भाशेन देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या देण्याचें. आनी अशें म्हणटात वेन वी आर इम्पेशंट, आनी इम्पेशंट केन्ना आमी रागा जाता तेन्ना आमी इम्पेशंट जाता, केन्नाच कसलोच निर्णय घेवं नाय. डू नॉट टेक अ डिसिजन वेन वी आर एंग्री. हो निर्णय, दिस डिसिजन विल नेवर हेल्प अस. बी पेशंट. सोंसणीकाय. आनी जेन्ना आमी पेशंट जाता तेन्ना
सगल्यो वस्तू जाग्यार पडटात. पांचवें फळ कायंडनेस, मोईपास. आनी बरे भाशेन सोजमतले जाल्यार आमकां भाग्यवंत लूक आमकां सांगता. लुकाचें शुभ वर्तमान 6 वडी लूक 6:35 to 36. पवित्र पुस्तकांत जायत्यो वस्तू आसात ती आमी बरे भाशेन उमेदीन करता, पूण ही वस्त करपाक भोव आवड. आनी तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा दवरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. आवय जेजू दिता त्यान परत मेवतलें म्हूण आस दवरिनाका. ताचे सवें तुजो मोहीम पास दाखय. आनी मागीर म्हणटलो जेजू, जसो म्हजो बाप दयाळ तशें तुमी बी मर्सिफूल. दुसऱ्या सवें मोहीपाशी जायात. आगोड न्हू, म्हाका दुखयतल्याचो मोग करप, म्हाका वायट करतल्यांचें तांचे पासून मागप, ही वस्त व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. पूण स्वर्गार वचूंक सोदता, जेजून सांगलां जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्या. ही म्हजो आशा हो म्हजो आवडो. इफ यू वॉन्ट टू बी देर जाल्यार जेजून शिकयल्लें परगोटलें उतर जिवितान पाडूंक गरजेचें. सवें फळ पवित्र आत्म्याचें जेनरॉसिटी, बरेपण, उदार. आनी देखून 2 Corinthians 9:7 God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. In generosity, a charitable act. हांव आतां जायत्या फिरगोजांनी मिसाक बाबा येता तेन्ना जायत्या फिरगोजांनी बरी पद्दत सुरू जालेली आसा. एका बऱ्या डेकनारान 5,000, एका बऱ्या डेकनारान 10,000. मनशाक आपलें नांव नाका, बरी वस्त. थोडे कडेन आसतात न्हू. कार्मिनान इगोजेक दिल्यात 20,000, पिटरान दिल्यात 500 रुपया. आमकां नांवां जाय आनी तितून चुकोन नांव उरलें जॅक्सनाचें, ताणें 30,000 दिले. दिले उपरांत पासून कोण आमकां थँक्यू म्हणना. आमी जांक्यो दिता घरान. पादिगार कुड्डो मिसता, ताणें ओकलां घालूंक नासलेलीं आसतलीं म्हणटात काय आमी. पळय बुलेटिनाचेर पासून घालूंक ना, हेंकां न्ही दिवपाचें हायली मिसता. ताणें बाबडे चुकोन उरलें. फुडल्या आयतराक अनावन्समेंट केलो, कोण म्हणटा माफी मागता गेल्या त्या आयतराक. आमची जायती पावटी आमची. हांव म्हणना तुमी दिनात, भरपूर दितात. आयज इगोज मात भरपूर ग्रेस जाला तुमच्या बरेपणा पासत, बिकॉज ऑफ जनरॉसिटी. पूण जेजू कितें म्हणटा, ह्या हातान दिता तें ह्या हाताक करूंक फावना. आनी तूं दिताय तेन्ना ढोल वाजय नाका. तुजी मजुरी तुका. आमकां मजुरी हिंगा जाय वयर जाय. 7वें फळ पवित्र आत्म्याचें फेथफुलनेस. फेथफुल म्हणल्यार कितें? खात्री. सोंपेपणी सोजमूंक. माथेवाचो 25 तालेंताची वपार. The parable of the talent. Verse 22-23 व्हडली वपार. एकल्याक तालेंताची वपार कितें आसा ते एकल्याक दिले 5, दुसऱ्याक दिले आनी एकल्याक दिलो 1. 5 दिलेल्याक कितें आनी कितें केलें? आनीक 5 केले. 2
दिलेल्या नानींक केले 2 आनी दोन्यान कितें म्हटलें शाबास आनी बरें आनी कात्रेच्या चाकरा ल्हान वस्तूंनी तूं कात्रेचो जालो व्हडल्यो वस्तू तुका दितलो. आनी ह्या पासत जायते फावटी ही ल्हान भुरगीं न्हू ही धाकटीं भुरगीं आसात तीं केन्ना केन्नाय मातशें काबड उकतें मेवल्यार पुरो. ह्या भुरग्यान अशी सुरवात केलेली. कॉलेजीन येयलेलें आमच्या झेवियर्स कॉलेजीन चोर जावंक पावलें. जे बापायक हांवें विचारलें आयज तुजी दूद चोरूंक पावली आनी तो म्हाका हांवें म्हणलें कितें तरी सांगशी तूं म्हाका. हय फादर ताच्या भुरग्यापणार ते केन्ना 10 रुपया काडटाले जस्ट 10 रुपीज. आमी पळयताले ताका वी वूड से आसूं आमचेंच बाय तें हे पयशे कोणाक तेचेच खातीर इतलीच दू आपूर बायची. उपरांत दू 100 500 1000 मागीर कॉलेजीन चोरूंक लागलें. दुडवांची आस जाली घराची काबडाची लॉक जालें तेन्ना भुरग्यांच्या बॅगांनी सांसपूंक लागलें. जेन्ना आमी ल्हान वस्तूंनी कात्रेचे न्हय व्हडल्या वस्तूंनी कात्र्या पासत फेथफुलनेस टू रिमेन फेथफूल. आनी अदी करून गो बायलां लग्न संस्काराक हांव तुका विस्वाश्यो कात्रेचो रावतलो म्हूण भास दितात. हें पवित्र आत्म्याचें फळ. 8वें फळ जेंटलनेस दुलोबाय. आनी सोबीत उतरांनी जेजू म्हणटा मॅथ्यू 11:20-29 फेमस आनी सगलीं तुमी ओजाच्या बाराकाल आसा ती आनी हांव तुमकां जायते फावटी जिवितान प्रश्न येयले म्हणटच आमी हांगा धांवताय थंयसर धांवता. कांय फावटी वायट जाग्यांचेरूय पावता. बेबदीकायेक सांपडटा सिगरेट व्हडूंक आमी शिकता जायते वायट वस्तू करता. आयज जेजू सांगता जरी तो तुका शांती समाधान जाय जाल्यार म्हजेशी आहे कित्याक हांव तो दुलोप. आनी शेवटी 9वें फळ पवित्र आत्म्याचे देण्याचें म्हटल्यार सेल्फ कंट्रोल आप दमावणी. आनी बरे भाशेन सोंप्या उतरांनी सोजमूंक सोदता जाल्यार आप दमावणी हो सेल्फ कंट्रोल म्हणटात इट्स क्वायट डिफिकल्ट. कित्याक जेन्ना ताळण्यो जायत्यो व्हेरी डिफिकल्ट. आनी देखून जेजू उगडास कोता मातेवाच्या 18व्या वेस्परान 8:18 वर्स 8 आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जाता जाल्यार तो कातोर. फॉरेन्स कातोर म्हणटा तो नो. कितें म्हणूंक सोदता दोमावन दवर. पातकाचो सोयीक जाता जाल्यार दोमावन दवर. सेल्फ कंट्रोल एकदम गरजेचें बाबा भयणीनो. जरी तर आमी क्रिस्ती जिवितान आमी वाडटले जाल्यार एकदम गरजेचें आमी आमच्या जिवितान जेजूकूय जायत्यो ताळण्यो पडलेल्यो. देखून आमी म्हणचे न्हय की जेजू तुका ताळण्यो नासल्यो पूण जेजू शोड अ लॉट ऑफ सेल्फ कंट्रोल. आनी आयज आमकां घडी दुसऱ्याक गाडी मारून दिसता दुसऱ्यांचें काडूंकशें दिसता. नो देव किरीत भाशेन आमकां उलो करता. आनी आयज हें फळ पवित्र आत्म्याचें देणें ह्या फळांनी ह्या देण्यांनी देवान आमकां बोल्ल्यान हीं फळां घेवन हीं देणी घेवन जेजूचे बरें गोवाय जावंक तोच देव तोच आत्मो आमकां भरूंक. जेजू कारगां आमच्या हात उबारून देवाक आर्गां दिवया. आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकानी तुका जेजू स्तुती तुका हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड प्रेज यू जीसस.